Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. जायते लोक वचपाक सोदता पूण तांकां मेवना वचपाक. सगळी टिकेटी बूक आसता. देखून माडयेक वचपाक 27 ऑगस्टाक ट्रेन घालची म्हूण ताणें मागणी केल्या. आनी हांव जाणा, आनी फेस्ताय दिसांनी आनी दोन ट्रेनी घालपाक, हें सगळें बरे भाशेन जावपाक आमचे मागणी रेल्वे ऑथॉरिटीजा कडेन. आनी हांव जाणा, हें खरेंच जातलें म्हूण. प्रॉब्लम जाता कितें, ड्युरींग आमची वेलंकनी नोविना जाता तेन्ना एकूच ट्रेन मेळटा वचपाक आनी तिवूय जाल्यार लोकांक सारकी पावना. सो ताका लागून आयज ताजी सर आनी आमी सगळीं येवन स्टेशन मॅनेजराक एक मेमोरंडम दिला, so that they have three trains during that period. नोविनाचे टायमार तीन ट्रेन्स घालपाक सांगलां, एक 27, one is on second and one is on six, so people can avail of the facilities and go reach in time to Velankanni for the novenas as well as for the feast. ही ट्रेन आमी मेमोरल आनी आमचो एमएलए राजेश सालकारान इनिशिएटीव घेयला की लोकांक ही सुविधा दिवची की तांकां बरी भाशेन फेस्ताक आनी माडयेक आनी नोवेना वचपाक बरी भाशेन जावची. गेली 20 वर्सां ही ट्रेन चालू आसा. म्हणजे गोंयकारांक सुविधा जावची म्हणून बेगीन पावपाक ही ट्रेन चालू आशिल्ली. कोविडाच्या काळान ती मदीं बंद जाली आनी आतां परते खंय तरी आतां परते फेस्त येता. सो गोंयकारांक असुविधा जावची न्हय आनी तांकां बरी सुविधा मेळून तांकां एडिशनल ट्रेन्स मेळच्यो, हाच्या खातीर आमी एक रिप्रेजेंटेशन दिलां आनी रेल्वे ऑथॉरिटीजान सांगलां की तें जातलें म्हणून. आमी आनी एक सांगलां की ह्या जे पिलग्रिमेज वतात, आतां सगळे पिलग्रिम्स वतात, तांचे खातीर खंय तरी पिलोज आनी ब्लँकेट हाजी सुविधा करची म्हणून, जी फाटीं बंद जाल्ली. कित्याक एसीन एक एकदां लोकांक कुडकुडो खाता आनी आमी पळयतात की खूब त्रास जाता तांकां, म्हणजे कुडकुड्यान कोणाकूच रावपाक जायना. सो तांकां एक पिलो, एडिशनल पिलो आनी ब्लँकेट दिवची म्हणून मागणी केल्या. आनी म्हाका खात्री आसा की रेल्वे ऑथॉरिटीज आमच्यो दोनूय मागण्यो हें करतले आनी गोंयकारांक थंय वचपाक सुविधा बरी जातली.